ऊस उत्पादकांच्या विशयाचेर हांव सातत्यान विधानसभेन आवाज काडीत आयिल्लो आसा. सांग्या भागांत चड ऊस उत्पादक आसात. जेन्ना अशा तरेची बसका जाता तेन्ना सरकारान कळीत करपाक जाय आशिल्लें. बुधवारा ऊस शेतकाऱ्यां बरोबर जाल्ल्या बसकेची म्हाका म्हायती नासली म्हण आमदार प्रसाद गांवकारान सांगलां. आरडीएक्स खातीर पर्वरीच्यान संजय मुनोली. शुगरकेन तूं जे शुगरकेनाचो विशय लावन दवरता, तेजी आयज मिटींग जाली पूण तुमी दिसना ते मिटिंगेक. म्हाका कांय इन्फॉर्मेशन नाशिल्लें. शुगर can फॅक्टरीची आज जी मिटींग जाल्या, ताजी इन्फॉर्मेशन म्हाका कांय ना. पूण तुमी आसता न्ही तेंचे कडेन? ना, आसता, पूण म्हाका एक दिसता की आयज पळय कशें आसा, ह्या उशा विशया उसाच्या विशया लागून हांवें सातत्यान एसेंब्ली भितर आवाज काडीत आयिल्ले कडेन आसा आनी कितें कितें प्रॉब्लेम जाता हें सगळें लोकांक खबर आसा, सरकाराक खबर आसा. आनी तरी आसतना आयज जेन्ना खंयची मिटींग जाता, कित्याक हांव म्हाका एक दिसता की सांगे भागाक मॅक्झिमम उसाचो आमचो फार्मर्स आसा, त्याच बरोबर बाकी सगळे इतर भागांनी. पूण जेन्ना मिनिस्टर लेवलाचेर किंवा सीएम लेवलाचेर जेन्ना खंयची मिटींग जाता, कितें जाता जाल्यार तें आमकां कॉन्फिडन्साक घेवचें अशें एक म्हाजी एक मनांतल्यान म्हाका दिसता. पूण म्हाका दिसता आमदाराक कॉन्फिडन्साक घेतना, कित्याक जेन्ना जेन्ना एक गोश्टी घडटा की आयज शेतकी संघटने कडच्यान म्हाका कांय रिपोर्ट ना, नॉर्मल जो ऊसकार आसा तेंचे कडच्यान कांय विशय ना. आयज जावं ऑफिसांतल्यान डिपार्टमेंटा कडच्यान आमकां फक्त एक मिटींग आसा म्हणून सांगून तें पुरो जालें, इतलेंच पुरो जालें आमकां. आमी सायडीन बसता आयकताले, कित्याक आमकां प्रॉब्लेम असो आसा की बारीक शेतकार विचारता, टेम्पोवाले जे जे लोक पयलीं आमचे ऊस चलयताले, गाडी चलयताले ते विचारतात, जावं फॅक्टरींतले स्टाफ विचारता केन्ना चालू जातलें, कशें जावपाचें, कशें व्हरपाचें, टोळी आयल्यो कितें जालां, आमकां घाटार ऊस उडोवपाचो, हांगा चेनी काट्या करपाचो, ह्या काट्यार हांगा हें करपाचो, अशे वेगवेगळे प्रश्न आसात. हे वेगवेगळे प्रश्न जेन्ना म्हाका जर उत्तर खबर ना जायत जाल्यार मिनिस्टरान हांव तुमकां कसो इन्फॉर्म करपाक जाय. मिनिस्टर तर म्हणटालो. म्हाका डिपार्टमेंटातून मिनिस्टर अशें म्हणटा, पूण त्या डिपार्टमेंटातून म्हाका ही जर मिटींग आसा जाल्यार म्हाका कळपाक जाय आशिल्लें अशें म्हाका दिसता. मिनिस्टर म्हणलें की सांग्यार पयर मिटींग घेतली तेणी 500 फार्मरांची. ना, ती फार्मर्सान ताका आपयल्ली, त्या प्रमाणे तेणी फार्मर्सांक आयलो आनी ती मिटींग बरी भशेन तेणी कन्वे केली. नो डावट, तें एकदम बरें जालें. पूण जेन्ना कांय कॉन्क्रीट जेन्ना डिसिजन घेवपाचें आसता त्या टायमार आमी कित्याक भायर उरता हें म्हाका कळना.